वचनो गुणायंतली मोतयां तिसऱ्या प्रकरणाक तुमच्या स्वामी जेजू क्रिस्ताच्या नावान तुमकां स्वागत म्हणटा. आयची मोती दानियेलाच्या ग्रंथांत 11व्या अध्यायांत 32व्या वचनाचो निमाणो भाग. कोंकणीच्या तर्जुमांत समान तर्जुमो करिनातल्या वरवीं इंग्लिशांत हांव तर्जुमो करना अशें वाचता. आपल्या देवाक जाणा जाल्लो लोक महत्कार्यां करतलो. आपल्या देवाक जाणा जाल्लो लोक महत्कार्यां करतलो. सबार जाणां आमी पळयता अशें एक उतार येता आसतना महत्कार्यां करूंक आमी आशेता. महत्कार्यां आमच्या जिवितांत आमच्या सेवेंत जाय म्हणून आशेता. पूण तशें जाय तर कितें आमी करूंक आसा म्हणून तें देवाच्या उतराच्या तातूंत दाखोवन दिल्लें आसा तें आमी करूंक आमी गुमान दिना. आपल्या देवाक जाण जाल्लो लोक मात्र महत्कार्यां करतलो म्हणून देवाचे उतार सांगता. तर आमी महत्कार्यां करीत जाल्यार कितें करूंक जाय? आमी देवाक चड जाणां जायचे. आनी देवाक आमी चड जाणां जावचें कशें? देवा सांगता आमी चड वेळ करसूं जाल्यार देवाक आमी चड जाणां जावंक शकना. मागण्यांत आमी चड वेळ करसिले, मागण्यांत आमी ताका आमकांच समर्पण दिवन आमची आशा ताका जाणां जावची ती आमी ताचे लागीं व्यक्त करूंक जाल्यार देवाच्या उतरांत ताका आमी चड आनी चड सोदून ताका आमी जाणां जावंक जाल्यार आराधनांत आमकांच आमी समर्पण दिवन ताका आमी जाणां जावंक जाल्यार तेन्ना आमच्या जिवितांत आमच्या सेवेंत चड महत्कार्यां जावची आमी पळयतले. देवा सांगता वेळ आमी चड करशीत आसतना देव एका सन्निवेशाक कशें पळयता, देव आमच्या दुस्मनाक कशें पळयता तेंच आमी जाणा जातल्या आनी तशेंच आमी करूंक आमी शकतले. देवाक जाणा जावन महत्कार्यां केल्ल्या व्यक्ती विशयान आमी चिंतना तुमकां कोणाचो आसा? देवाच्या उतरांत पळोवचें जाल्यार सबार देवान विशेष रितीन उपाय केल्ल्या व्यक्तींची नांवां आमकां घेतात कधी. हेनोक देवा सांगाताचो सल्लो ताचे सांगाताचो जियेलो म्हणून आमी पळयता. आनी देवान ताका ह्या संवसारांत तावन मरण नासतनाच ताका आपणास अशी उखल मेलो तें आमी जाणा जाता. अब्राहमा विशयान आमी पळोवचें जाल्यार अब्राहम देवाचो इश्ट ताचे सांगता तो आपल्या काळजाचे गुट तो ताका सांगतलो म्हणलें आमी पळयता. मैजे विशयांत आमी पळोवचें जाल्यार मैजे मुखांत देवान वर्ती अजापां केली आनी ताचे विशयांत देवाचे उतर अशें सांगता तो देवाच्यो वाटो तो जाणा जाल्लो. इस्रायली तांकां देवाची कामां तांकां कळीत जाली पूण देवाचे वाटो तो सांगतालो. देवाक चड तो आशेलो. ताची महिमा पळोवंक ताणें मागणें केलें. आनीक चड तुका जाणा जावंक हांव आशेता म्हणून ताका सांगूंक लागलो. जोशुआ विशयांत आमी पळयता तो तंबू सोडून वचनासतना देवा सांगता चड वेळ करसूंक लागलो. तशें ताच्या जिवितांत आमी पळयता ताणें करची ती अजापां सुर्याक सांगचें ताणें तूं हांगासर राव म्हूण आनी थंयसर देवाचें काम जावचें आमी पळयता. विशेष रितीन देवान ताका चलोवचें जैतांत तें आमी पळयता. दाविदा विशयांत आमी पळोवचें जाल्यार दाविदा विशयांत तो ल्हान प्रायर आसतना तो एक गवळी जावन त्या हिडाक तो सोरोवन आसतना तो देवा सांगता आराधनांत तो वेळ करसिता. आनी देवाक तो ताच्या सांगताचे कोणूच ताच्या प्रायाचे कोणूच ताका वळखनातल्या त्या एका वर्त रितीन देवाक तो जाणा जावंक देवाक वळखूंक तो सकता मोगाचें. आनी गोलियात इस्रायल त्या सैन्याक तो केपणाळे करता आसतना आनी तांकां तो एक चॅलेंज करता आसतना दावीद विशयांत आमी पळोवचें जाल्यार दावीद थंयसर धांवन ताच्या मुखार वता. ती गोपीन आनी तो फातर ताच्या हातांत घेवन तो धांवता ताच्या मुखार. ताका त्या तरण्या प्रायल 9 फुटी 9 इंच उंचायेच्या ह्या एका राक्षसाक आसता त्या गोलियाताक पळोवन खंयचें तें धैर्य कित्याक म्हळ्यार तो देवाक जाणा जाल्लो. देवा धांवन ताका धैर्य येता आनी तो धांवता आनी गोलियाताक तो जीव शिमवता. आमी सबार
हेर व्यक्तींक आमी पळोवया. सामुएलीक आमी पळोवया, एलियाक आमी पळोवया, एलिशाक आमी पळोवया. देवा तावन एलियाच्या वयर आसलेल्या ताच्या दोडच्या अभिषेकान भरलेलो आनी देवा खातीर मात कार्य केलो तसलो. एस्तरा विशयांत आमी पळोवया, दानियेला विशयांत आमी पळोवया. नव्या तेस्तामेंताक घेवचें जाल्यार पेद्रू ताची सावळी पडटा आसतना लोक गूण जाल्लो, पिडेस्त गूण जाल्ले आमी पळयता. सांपावला विशयांत आमी पळोवचें जाल्यार सांपावलाच्या कुडींत हांव व्हेल्लो तो ते तूं आले ते पिडेस्तांचेर दवरले तेला ते गूण जावचे आमी पळयता. फिलिपा विशयांत आमी पळोवचें जाल्यार समार्यांत सगळो सगळो लोक संतोशान बरोवन एकाच मनान देवाच्या उतराक पाळो दिवचे आनी ताच्या मुखांत वर्ती अजापां देवान करची ती आमी पळयता. देवाक जाणो जाल्लो लोक तांचे मात कार्य जातात. आमचे एक कंतर आसा, आमी सभार पडटे म्हणटा, राया तुजें संविधान चड जाय म्हाका, आनीक चड तुका हांवें जाणो जावंक जाय, आनीक चड तुका लागीं सरूंक जाय, आनीक चड तुका हांवें पळोवंक जाय, आनीक चड तुजो ताळो हांवें आयकूंक जाय म्हणून ही आशा आमचे तें आसा जाल्यार सारको जागो जावन आसा देवाच्या मुखामळ सोदचो, ताका जाणा जावचो आनी त्या मुखांतर आमच्या मुखांतर देवान आमच्या शहरांत ताची वर्ती मात कार्य करचो जावन आसा. दाविदा विशयांत पळोवचें जाल्यार दाविदा विशयांत देव असोच अशी सक्स दिता, तो म्हज्या काळज समजो, म्हजी खुशी चड करतलो म्हणून सांगता. आमी तशींच एक आशा घेवन सम्या मुखार आमी वचुया. आनी ही हो संदेश तयार करता आसतना देव म्हज्या काळजांत आनी एक संगती विशयांत उलयलो. तूं तुज्या जिवितांत मातकऱ्यां जाय म्हणल्या खातीर म्हाका चड तूं सोदताय गी, म्हाका जाणा जावंक आशेताय गी म्हूण सांगून. एक घडी हांव चिंतून पडलो, म्हणजे दोळ्यांत दुकां आयलीं. मी मस्त पटी वर्ती अजापां आमच्या जिवितांत जाय म्हणल्या खातीर मी ताका जाणा जावंक आशेता. शिवाय तोच आमचें सर्वस्व, तो आमकां जाय सगळ्याच्या चड, मातकाऱ्यांच्या चड तो जाय म्हणलें चिंतून आमी ताका आशोवच्या बदलाक मातकाऱ्यां जाय म्हणल्या खातीर, आमच्या सेवेंत वर्ती अजापां जाय म्हणल्या खातीर आमी ताचे मुखार येता. मोगाचें आज तर एक विसवणी आमी करूंक आसा, हांवें करूंक आसा. आमी सांत पावलाच्या जिवितांत पळोवचें जाल्यार तो अशें सांगता, फिलिपिकरांक बरोबर, पूण आदी म्हाका फायद्याचें म्हूण चिंतलें सगळें आतां क्रिस्ता पासून हांवें लुकसाण म्हूण लेखलां. कित्याक जेजू क्रिस्ताक म्हज्या सुम्याच्या वळखीच्या अत्युत्तम फायद्याक सरी केल्यार सगळी एक लुकसाण म्हणून हांव लेखतां. ताचे पासून सुर वस्तूंचो नस्ट हांवें भोगला आनी तो कोयर म्हणून हांव लेखलां. तर मोगाच्यान आमचें शिकाप, आमची जाणवाय, आमची तालंतां आमी कितें आमच्या सत्तेन करूंक शकता आमी ताच्या चड, आनी इवन ह्या मातकऱ्यां आमच्या सेवेंत जावच्या चड आज आमी सांगूंक शकता आमी सोम्या हें सर्व एक कोयरा भाशेन तूं मात्र आमकां आसल्यार पुरो, तुका आमी जाणा जावंक जाय, चड आनी चड तुका आमी जाणा जावंक आशेता, तुजी खुशी करूंक आमी आशेता, तुका महिमा आमचे थांब जाय म्हणून आशेता म्हणून सांगून ताच्या मुखार आमी सोदूंक शकता. आमी एक कंतार म्हाका उडास येता, तुज्या महिमेचें मोड हांगासर तें देंवोन रावूं, तुज्या जिवाची न्हंय आमचे मदल्यान ती वळोन वचो, तुज्या राजाचें सत आमचें तें राजवट केसुनो. ते इंग्लिशांत अशें मुखार जाता, तुज्या हाताची कामां मात्र आमी सोदिना, तुज्या मुखामळ आमी सोदता. तुका हांगासर महिमा जाय म्हणून, तुका चड आमी वळख जाय म्हणून सांगून आमी आशेता म्हणून सांगून. मोगाच्यान आज उतार तुका आनी म्हाका आमच्या काळजांत ते उलयत आसतना आमी मातकऱ्यां आशेवचें सूख न्ही, मातकऱ्यां आमच्या मुखांत जावन दित सोम्याक महिमा हाडचे पासून ताच्या चड सोम्या तुका आमी वळखूंक जाय, तुका आमी जाणा जावंक जाय, आनी चड तुका जाणा जावंक जाय म्हणून आमची आशा सांग. मागण्यांत ताका आमी सोदया.
ताच्या उतरांत आमी ताका सुमया, आराधनांत आमी ताका सुमया. स्वामी तुमकां सुमेस्तान आशिर्वाद करूं. आमेन. देवाच्या उतरांत हांव तुका आशिर्वाद लावन म्हणपाक येता. आमी परत अशेंच मेळटा पर्यंत पवित्र आत्म्यांत बळा दीक आनी फळां दीक तूं राव.